मुरगाव पालिकेचे नगराध्यक्ष क्रितेश गांवकर हांणी वास्को मार्केट संकुलाक अचकीत भेट दिली. ह्या मार्केट वाठारांत अतिक्रमण जाता अशी खबर कळना फुडें तांणी ही कारवाय केली. थंयच्या भाजी विक्रेत्यांक पोरन्या नुस्तें मार्केटांत सुवात दिवपाचें उतर तांणी ह्या वेळार भाजी विक्रेत्यांक दिलें. पालिकेन केल्ल्या कारवायेचेर बेगोबेग अंमलबजावणी जातली अशें नगराध्यक्ष क्रितेश गांवकर हांणी मुखार उलयतना सांगलें. रोड सायडीन जे वेंडर्स आसात तांकां सगळ्यांक काडून आमी आमचें ओल्ड फीश मार्केट आसा तातूंत प्रोविजन केल्लें आसा थंय बसोवपाचें केलें. कित्याक फाटले दिसा आमकां एक ऑर्डर आयिल्ली आसा, सर्कुलर आयिल्लो आसा की सगळ्यांक काडचें, रोड सायडीन विकता तांकां काडचें आनी एक कडेन घालचें म्हणून आमी तें ओल्ड मार्केट फीश मार्केटांत तें क्लीन करून आमी तांकां थंय घालपाची वेवस्था केल्ली आसा. वेजिटेबल मार्केटाचें वेजिटेबल मार्केट जें आसा थंय तुका शॉपकीपर आसा ते भायर लायतात, तीन चार लायनी भायर लायताले. बट तांकां हांवें काल इन्स्पेक्शन करून सांगलां ते भायर आनी लावपाचें ना, सगळें क्लियर करपाचें ना. आनी फीश मार्केटाक तुका तेंकां आतां शिफ्ट करतले थंयच्यान तुजे फीश मार्केट येवपाचें आसा तेन्ना तांकां थंय प्रोविजन करतले. आमी सायड हूड पारेत नाका आनी आमकां ते लागीं नाका, आमी सायडी कोपऱ्यात आमकां इल्लोसो मुखार बोक दी, आमी चड नाका. आमी दोन पांट लेगीत आमी सायडीन बसताय. आमी रस्त्या लोकां त्रास करून आमी बसनाय. आमी एक डझन दोन डझन हे पळोवन आमी मुखार वचपाची. आनी व्हडलेशें बिजनेस ना. तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा आमकां दिना, पण दिना म्हणून जाणा आमच्या बँकेत म्हणून तो मार्केटांत वचपा. पण आमचे कडेन मार्केटांत एक डझन लोक आमचे कडेन हपना. आमी चोयलें बसोन राव हपना म्हण आमी कांय पडयलें ताका दिना म्हणून सांगतली कांय म्हणून जायना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.